वंदना, दास रामाचा वर पाहे सगना, संकटी पावावे निर्वाणी रक्षावे, सुरवर वंदना. जय देव जय देव जय मंगलमूर्ती दर्शन. आयज आमी मेरशे कारमच्या वाठारान येयलेले आहा. आमचे हांगासर साईबाबाचें देवूळ आसा आनी आयज तुमी जाणा, आयज साईबाबाचो आयज वाडदीस आनीक आमी सगळे लोक ताका मानता. आमचे किरिस्तांव जावं, मुस्लीम जावं, हिंदू भाव, सगळे आमचे आहा तितले भाव भयणां एकठांय जावन आमी ताका हांगासर मानता. खुबशे लोक एवरी इयर आमी हांगासर येता. आमच्या टायमार सावन आमी येयत आसा. तशी आमची हांगासर आई आहली, ती आतां आई आमच्या मदें ना. आतां आमच्या मदें संतोश आहा आनी बरें काम करता. सगळे लोक ह्या वाड्याचे येता, तशेंच सायडीचे सगळे गांवचे दुसरे लोक येता आनी हें बरें दिसता. आनी आयज इतली हिंगासर बरें थंड आनी सारकें इतली उमेद भोगता. आयज आतांच आमचें भजन कामां काबार जालां, आरती आहली ती काबार जावन आतां आमी हिंगा आतां जेवणूय घातलेलें आहा आनी जेवण घालून आतां आमचो संतोश बाब हे तो पळयता हें सगळें कमळें. आनी अशेंच उरचें आनी म्हाजो सपोर्ट ताका सदांच आसा. तसोच मामीचोय सपोर्ट ताका आदीं सावन आसलो आनी आतां म्हाजोय ताका सपोर्ट आसा. पयलीं म्हाका दिसता घरांतूच तेंच्यांनी खूब दिसता, सो देवूळ बांदपाक बी हातभार बी कोणी लायला? आतां त्या टायमार न्हू, आमच्या टायमार न्हू, हें आमी देवूळ एक सायड आमी बांदलेली, कळ्ळें न्हू. आतां तेचे आनीक इल्लो पार्ट उरला, तो हांवें चिंतला आतां म्हाजे सायडीच्यान तो करपाक. कित्याक हिंगासर खुबशे लोक येता न्हू आनी कितें आसता, लोकांक त्रास जावपाक ना, कितें पावसान बा केन्ना उदीक भितर येता, तशें कितें जायना जावपाक. आतां म्हाका कडल्यान आतां उरलेलो कितें पार्ट उरला तोय हांवें करपाक केला. तेन्ना ते मामीन आमचें केल्लें आदी आनी संतोश बाब आनी तशें सगळे गांवचे भाव आमचे ह्या देवळाक आतां साईबाबाक मानता. तशेंच आमची भयणां हिंगासर तेंकांय जाय हिंगासर हें बरें जालेलें. सपोर्ट आसता? आमचो सपोर्ट सदांच म्हाजो आसतलो ह्या फुडें. म्हाजें नांव संतोष बोरकर, संतोष भिकारो बोरकर म्हाजें नांव आनी हांव कार्मीच्या हाटान रावतां. कितें आनी हें देवूळ म्हाज्या आईन बांदलेलें. म्हणजे आईक हेल्प मामीन केल्लो, फेर्नांडीस, विक्टोरिया फेर्नांडीस. तिणें हें करून दिल्लें आनी आईन आनी तिणें दोगांनी बांदलेलें हें देवूळ तेन्ना. मागीर तिच्या फाटल्यान आतां हांव हें करता, पळयता हें देवूळ. तर ती करताली तशें, आई करताली तशेंच हांव करता. कितें आई चलयता तशेंच हांव चलयता. हांगा लोक खूब येता आनी खूब हें करता, म्हणजे अशें आदार बीन दिता म्हाका आनी लोकूय कितें कितें हाडून दिता. देवाचें कितें आसलें न्हू, लोक वाड्या वयलो जावं मिरशेचो कितें जेवणाक हाडून दिता. कितले वर्सां जालीं देवळाक गेल्यार? जाते पयलीं आमी पायनेलाचेर करतालीं न्हू वाचन. मागीर 15 वर्सां जालीं मुर्ती, 15-16 वर्सां आतां मुर्ती हाडल्यार जाली. शिर्डी साकून हाडल्या मुर्ती ती आनी मागीर स्थापना केली हांगा. आनी अशें लोक लोकूय दिता आमकां आनी बरें चलता आमचें. कितें लोक येता, आरतींक येता. कितले वर्सां व्हरता कोण कितलो? हो 18 आतां 18 वर्सां लागता आतां 17 काबार जावन. प्रोग्राम कितें कितें करता आयज तुमी? आयज आमी हें सकाळीं अभिशेक, साईबाबाक पयलो न्हाणयता, मागीर अभिशेक. सदांच न्हाणयता साईबाबाक पूण आनी आयज अभिशेक आसता. मागीर दनपारां आरती एकाक, मागीर आरती जाल्या उपरांत महानिवेद आनी मागीर रातची आरती. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.